नमस्कार. म्हजें नांव सिमी रुद्रेश फोंडेकार. आनी जशें हांव फोंडेकार तशें हांगा खुबशे कुटुंबीय आसात. तांचे वेगळी वेगळी हांगा सरनेम्स आसात. नायक म्हणा, वागुर्मेकर म्हणा. पूण सगळीं ही मूळ पेरणी आनी तेच प्रमाणे आमचो कुलपुरूश जो आसा पेरणी भाटन आसा आनी ताजें एक सुंदर अशें नवीन उक्तावण सोहळो हांगा जाता. म्हणजे मुर्ती स्थापना हांगा जावपाची आसा. आज हांगा सगळे यत्न बित्न जातले आणि त्याच प्रमाणे आज आम्ही हांगा सगळे बायलो ज्यो आसा त्यो जमल्यात सुवासिनी. म्हणजे हांगा गंगाजल म्हणजे आमची पवित्र खांडकर नदी आसा थंयच्यान आमी उदक काडटली आनी हांगा ते आमकां भागे लाभिल्ले आसा. आणि हांव सगळ्या सुवासिनी ज्यो आसा तांच्या खातीर अखंड आयुष्य आरोग्य सौभाग्य अशें हांव मागतां. आणि त्याच प्रमाणे आज हो सुंदर कार्यक्रम आसाच पूण फाल्यां बी हो कार्यक्रम जो आसा तो कंटिन्यू जातलो. म्हणजे मूर्ती स्थापना आसतली आणि तेन्ना सगळ्या कडेन मागता तुमकां ही मेसेज कोणाक पावतात आनी मुद्दाम हांगा आवर्जून येवचें आनी आमच्या ह्या सुंदर अशा जी योजना आमी केल्ली आसा, जी देवाची भक्ती केल्ली आसा त्या भक्तीन तुमीय सामील जावचें हांव सगळ्या कडेन मागतां. माझे नाव रंगिता आनंद वागुर्मेकर. जशें तिने सांगला तशें हांगा 2 दीस कार्यक्रम चालू उरतलो. आमी सगळ्यो सवाशिणी हांगा जमल्या. ती सगळी खांडेपारची जी नदी आमची पवित्र नदी आसा थंय वचून उदक काडटली आनी हांगा सगळे गंगा पुजनचे कार्यक्रम आमी करतली. जशें सांगला तशें सगळ्यां कडेन मागता की तेंच्यांनी फाल्यां आयजूय आनी फाल्यां येवचें आनी हांगा देवाच्या कार्यक्रमाक हातभार लावचो म्हणून. आनी 2 दीस आमचे हांगा महाप्रसादूय आसा. फाल्यां एक पूण करून तेचोय लाभ घेवचो. सगळ्यां कडेन मागता की तेंच्यांनी आवर्जून येवचें आनी हांगा देवाचें दर्शन घेवन. तशीच आमची देवळी जी आसा न्ही ती ल्हान आशिल्ली ती आतां आमी व्हडली बांदलेली आसा आनी मुर्ती पुजनूय फाल्यां तिची जावपाची आसा. देव बरें. नमस्कार. श्री शांतादुर्गा खांडेकारीन तिका नमन करता. आमचो कुलपुरुश पेरणी कुलपुरुश ह्या पेरणी भाटान तेजे एक जे नवीन देवूळ बांदलेलें आसा. ह्या नूतन देवळाचो जीर्णोद्धार तशीच नूतन मुर्तीची प्रतिष्ठापना असो कार्यक्रम आज आणि फाल्यां हांगा संपन्न जाता. आमी ज्या ह्या परिसरान उबी आसा ते पेरणी भाट म्हणून वळखले वयता. म्हणजे मूळ हांगा जो पेरणी जो हांगा आशिल्ले सगळे सादारणशे 300-400 वर्सां पयलीं पासूनचे हे हांगासरले हे तेजे कुलपुरुषाचें स्थान जें आसा तें हांगा आसा. पयलींच्या जाणटेल्यांनी बारीक बारीक झोपडी आशिल्ली, मातयेची आशिल्लें. हळू करून फाटली पिळगी म्हणजे फाटल्या जनरेशनान ते एक ताका पत्रे आनी अशें करून ते हांगा सांबाळून दवरले. सो गेली कित्येक वर्सां हांगा वर्सान वर्स श्रावणांतले सोमार आनी एक आमी पुजा सत्यनारायणाची एप्रिलान वर्धापन दिनाक अशें करताले. फाटल्या 2 वर्सां सगळ्यांक दिसलें की ही जी मुर्ती आसा ती नवीन बदलून आनी हे देवूळ आसा ते नवें करपाचो एक संकल्प सोडलो. हांगा हे पेरणी जे कुटुंबीय आसा ते जवळ जवळ 4-5 कडेन विभागलेले आसा. वागुर्मेचे वागुर्मेकार पेरणी, पारांतले सगळे पेरणी जे पारकार आडनांव लायता, थोडे नायक लायता. फोंडेकार जे हांगा कुडचड्या म्हणजे मूळ फोंड्याच्यान ते कुडचड्यार गेले ते आसा. मागीर हांगासरले उसगांवचे पेरणी आसा ते थोडे आतां कुळ्या रावता. आनी आमचे नागेशकार एक नागेशकार घराणे आसा ते पेरणी ते नागेशी रावता. अशे 5-6 कुटुंबियांचे मेळून हे एक पुरुषाचें एक देवूळ हांगा आसा. आनी गेली कित्येक वर्सां सगळे येवन मनोभावनेन हांगा काम करता. आमी पयलीं म्हणजे हांव देव बरें करूं म्हणटा जी हांगासरली जमीन मालक राटो ही जमीन आतां तिच्या कडेन आसा आनी तिणें कांयच न हें करता आसतना आमकां हांगा देवूळ बांदपाक पयलीं परमिशन केलें. त्या खातीर सगळ्या पेरणी कुटुंबियाच्या वतीन तिजे पयलीं धन्यवाद दिता. कित्याक तिणें हे सगळे वास्तू उबारपाक आनी हें करपा खातीर तिणें आमकां मदत केल्ली आसा. आनी सगळे जे कोण हांगासरले सगळे कुटुंबीय आशिल्ले आमचे आसा तेंच्यांनी चडळ हस्ते दान करून येदो व्हडलें हें देवाची एक मंदिर आयज साकार येता. त्या खातीर एक खूब आनंद जाता. हांव ह्या निमतान सगळ्या फोंड्या अंत्रूज म्हालांतल्या सगळ्या लोकां कडेन खाणी स्पेशली कुर्टी खांडेपार पंचायतींतल्या सगळ्या लोकां कडेन मागता की फाल्यांचो जो कार्यक्रम आसा मुर्ती 10:30 सुमार स्थापन जातली आनी तेज्या नंतर सगळे विधिवत पुजा केल्या नंतर सगळे आमी महाप्रसादाचो आमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो, देवाचें दर्शन घेवचें आनी सांजचे गौरांग भाणये सावयवेऱ्यां हाजे भजनाचो कार्यक्रम जवळ जवळ 5:30 हांगा सुरू जातलो. ह्या निमतान सगळ्या भाविकांनी हांगा येवचें, देवाची भेट घेवची, आशिर्वाद घेवचो आनी आमचोय उत्साह वाडोवचो अशें सगळ्या कडेन तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता. आमचे पुरोहीत शांतादुर्गा देवीचे पुरोहीत श्री प्रकाश घाटे हेणे हेज्या पुरोहित्या खाली हे सगळो हो विधी संपन्न जाता. तेजें हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी बाकी सगळे जे हांगा लाभले जेंच्यांनी हातभार लायलो, जे कॉन्ट्रॅक्टर हांगा चल्लो आमचो आनंद नायक, आनंद रामनाथ नायक, बाकीचे इलेक्ट्रिशियन, बाकीचो प्लंबर, बाकीचे टायल्सवाले, लायटवाले
सगळ्यांनी पेंटर ह्या सगळ्या लोकांनी आमकां सांगता तेन्ना सहकार्य केले त्या खातीर तेंचे सगळ्यांच्या समितीच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा आणि तुमचेय देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. आज आणि फाल्यां दिसभर असो भरगच फाल्यां कार्यक्रम आसता. आयच्यान हो आतां कार्यक्रम सुरू जाता, संध्याकाळ पर्यंत चलतलो आणि फाल्यां सकाळी पर्यंत 10:30 मुर्तीची प्रतिश्ठापना जाल्यानंतर संध्याकाळ पर्यंत हो कार्यक्रम हांगा संपन्न जाता.